सकाळी आनी आमी एक दिगी लावन गेले म्हणल्यार रोखडो एक देड वर भितर दुसरो सगळो कंप्लीट कोसळ्ळी. घरान कोण आशिल्ले? घरा आमी भायर आशिल्ली तेन्नाच. ओके. हय. एक्चुली हांगा सामान रावता तुमी? रावता, हय. सामान आमी थोडेंच पयलीं कुशीन काडलें आनी तितल्या भायर गेले म्हणल्यार तितल्याक कोसळ्ळी सगळें. कितल्यांक सुमार सकाळी? सकाळी 9. पयलीं सकाळी 7 सुमार एक पयलो कोसळ्ळो, अर्दी कोसळ्ळी. मागीर आमी सगळें सामान थोडें कुशीन काडलें, तितलें सामान कंप्लीट कोसळ्ळी. पावसान पयलीं फूग बीन येयल्ली? ना. अकस्मात म्हणल्यार तुमकां खंयच्यान कितें फूग बीन येयल्या. आनी हो कितें देवाचो रूम गेलो? हो देवाचो रूम आमचो सगळो फूल. पण तुमी हांगा तेन्ना कोण नाशिल्ली दिसता? ना, तेन्नाच आमी भायर आशिल्ली गेली. भायर आशिल्ली. हय. हो कितलें अशें लुकसाण जालां आसतलें तुमकां हें आतां? अंदाज सांगू शकना. ही फूल वणत गेल्या न्ही अख्खी? फूल कंप्लीट गेल्या सगळें. हां. कितलो लोक रावता घरान? आमी घरांत 3 भाव सगळे. पण हरशीं हांगासर यो वच आसता तुमच्या ह्या रुमान? कंप्लीट चालू आसता. कित्याक म्हाजी भयण ती हांगा बसताली, ती तेन्नाच दुकानार गेल्ली सामान हाडपाक. आं, म्हणल्यार त्या टायमारूच हय, तुमकां पडलें. कोणाक कळयल्लें बी कोणाक? ना, कोणाक कळना. ना, आतां म्हाका आमकां कळ्ळें न्ही, रामदास नायक हेंचे ते एक वॉल तेंच्या घराचेर फूल पडला थंय, तुमी पळयलां आसतलें. सो हांवें इमिजिएटली आमी डेप्युटी कलेक्टराक हांवें फोन केलो आनी डेप्युटी कलेक्टरान म्हाका आमकां एश्युरन्स दिला की इमिजिएटली तेंची कंपन्सेशन जें आसा ते तलाठीचो रिपोर्ट ऑलरेडी सकाळी तेणी इन्स्पेक्शन केलें, तलाठीन रिपोर्ट तांकां पावला, डेप्युटी कलेक्टराक पावतलो तो रिपोर्ट. आनी इमिजिएटली डेप्युटी कलेक्टर म्हाका सांगला कलेक्टर इमिजिएटली जाता तितलें बेगीन कंपन्सेशन तांकां दिवपाक आनी इवन तांकां समज शिफ्ट करपाक जाय तें सुद्दां कलेक्टर कडेन उलयलां आमी, तांकां जाय जाल्यार तुमी शिफ्ट करपाक सुद्दां. सो तेणी सांगलां की तांचो एक रूम आसा त्या हेरींग, सो तांकां रावपाक रूम आसा. सो ते सद्या तें नाका म्हणलां शिफ्टिंगाचें, पूण तरी आतां आमी बेगीनच्या बेगीन कंपन्सेशन दिवपाक आमी ट्राय करता. सो जे हितून ते मोडला पळय ते कंपन्सेशन तांकां बांदपाक पावतले काय आनीक तांकां मदत जाय पडटली अशें दिसता तुमकां? हय, तें हांव आतां कळटलें आतां, अजून पर्यंत तलाठीचो रिपोर्ट फाल्यां कळटलें आमकां एग्जॅक्ट कितें तें, त्या प्रमाणे आमी मागीर तलाठी इस्टिमेट करतलो कितले आहा ते? हय, तलाठी इन्स्पेक्शन करून तो आपलो रिपोर्ट दितलो कितलो लॉस जाला तें. आनी म्हणून ते फाल्यांच कळटलें आनी फाल्यां हांव फॉलोअप करतलो फाल्यां सुद्दां.